देशांत सध्या वोट चोरयेचो विशय बरोच गाजता। वोट चोरी ही बिहार वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर रचिल्ली राजकीय चाल आनी विरोधकांनी तयार केल्ली काणी जावन आसा। ताचे भायर हातूंत कांयच दम ना म्हणून मायकल लोबोन स्टेटमेंट केल्लो। वोट चोरयेचेर वेंचणूक आयोगान जाप दिवची, फुटीर आनी गद्दार आमदारांनी न्हय अशें म्हणून काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकरान ताका प्रत्युत्तर दिलें। देशात सध्या वोट चोरयेचो विशय बरोच पेटला। गोंयांत लेगीत ह्या मुद्द्याची धग पावल्या। वोट चोरयेच्या विशयावेल्यान विरोधक अदीमदी भाजपा सरकाराचेरूच तुटून पडटात। वोट चोरी ही बिहार वेंचणुके खातीर रचिल्ली राजकीय चाल जावन आसा असो स्टेटमेंट कळंगूटचो आमदार मायकल लोबोन केल्लो। मायकलान केल्ल्या स्टेटमेंटाक आतां काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकरान जाप दिली। वोट चोरयेच्या विशयाचेर वेंचणूक आयोग कसलीच चर्चा करिनात, मात भाजपाचे चमच्यांकूच हाचे पडून गेल्ल्याचे ताचे म्हणणे। दुसरे वटेन 8 फुटीर आमदारांनी आमचे तिकेटीचेर वेचून येवन भाजपात प्रवेश करून वोट चोरी केल्ल्याचे पाटकार सांगता। दॅट इज बिहार इलेक्शन आता बिहार इलेक्शनाक इट वॉज अ स्टंट, so some narrative has to be created, so that was a narrative created by the opposition, vote chori. So ह्या पयली जे इलेक्ट्रोल रोल कोणे तयार केल्ले म्हणजे मेन इलेक्ट्रोल रोल जो आसलो 2002 वा तेजे पयली जितले पावटी हे SIR स्पेशल इंटेन्सिव रिविजन जे आता चालू आहा ते कोणी केल्ले, हे काँग्रेस पार्टीनूच केल्ले न्हू अशें म्हणूंक जायना तेणी वोट चोरी त्या टायमारसून जर तर जाल्यार म्हणजे तेणीच केल्या जाली अशें तेणी म्हणूंक पारना की वोट चोरी तेणीच आदी हे सगळे इंटेन्सिव रिविजन तेणीच केल्ले आहा। सरकार केंद्राक सरकार तेंचोच आसलो आनी जे हे जे आसले स्पेशल आमचे इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया रिलायज ऑन द गव्हर्मेंट मशिनरी। सो सेंट्रल गव्हर्मेंट कोण आसलो, गव्हर्मेंट तेच आसलो। म्हाका दिसता हे सेकंड टायम BJP करता आतां, सेकंड टायम। सो यू कॅनॉट से वोट चोरी वॉज नथिंग बट नरेटिव क्रिएटेड बाय द काँग्रेस पार्टी फॉर बिहार इलेक्शन, दॅट्स इट। म्हाका मरे एकदा गोंयान जे राजकारण चल्लां एकदा खरें म्हाका हांसूं काय रडूं म्हूण कळना। आतां मायकल लोबो काँग्रेसीचेर स्टेटमेंट करता। मायकल लोबोक जेन्ना 2022 रियलायज जालें की तो जिखपा शकना तेन्ना तो काँग्रेसीन आयलो, काँग्रेसीची तिकीट घेतली आनी जिखून आयलो। काँग्रेस पक्षान ताचेर विश्वास दवरून ताका लिडर ऑफ ऑपोजिशन CLP लिडर केलो गोंयचो। हाणें कितें केलें, हाणें लोकांचो मॅन्डेट जो आशिल्लो ती चोरी केलो आनी BJPन केलो आनी हो सांगता काँग्रेसीन वोट चोरी केली म्हणून। अरे पयलीं काल आमचे लिडर श्री राहुल गांधीन जी प्रेस कॉन्फरन्स घेतल्या ती पयली आयक, ती पयली फॅक्ट चेक कर, ते डॉक्युमेंट्स पळय जे बँगलोर सेंट्रल लोकसभा सिटाक कशा पद्दतीन थंय डुप्लिकेट वोटर थंय वोटींग जालें। गुरप्रीत सिंग डांग हाणें एकाच पार्लमेंटी सिटान 4 कडेन वचून मतां मारली। हे इलेक्शन कमिशनाचोच रिकॉर्ड आमी दाखयलो। ताजेर उलोवपाचें कोणें, उलोवपाचे इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियान, रिस्पेक्टीव CEO ऑफ दॅट स्टेट। अरे उलयता कोण, हे BJPचे पळय स्पोक्सपर्सन आनी BJPचे पळय चमचे आहा ते उलयता। सो आय फेल टू अंडरस्टँड। सो म्हाका दिसता हे असल्या लोकांनी जाणी लोकांच्या मॅन्डेटाची चोरी केली हांकां कसलोच अधिकार ना काँग्रेस पक्षाचेर उलोवपाक। आय थिंक मायकल लोबो शूड रिफ्रेन हिमसेल्फ ऑन स्पीकिंग ऑन सच टॉपिक बिकॉज एक तर ताजे कडेन नॉलेज ना, कित्याक तो कित्याक कितें उलयलो काँग्रेस वोट चोरी करता म्हणटा। अरे तुम्ही 8,000 गद्दार चोरी करून तुम्ही त्या हाडीन गेले मरे, कित्याक गेले? तुमकां लोकांनी एका पक्षाचेर निवडून दिल्ले 5 वर्साक, ऑपोजिशनान रावन तुम्ही कामां करची आशिल्ली। ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV।